जाले सगळ्यांक तुमकां येवकार करपाक आमचे वांगडा आमचे पार्टीचे अध्यक्ष मनोज परब, पार्टीचे सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार, पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नाईक, आमचे नॉर्थ गोवा जॉइंट सेक्रेटरी लुसियो रोनकन, फोंडा कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमचे मेंबर तुषार गावडे आणि एड्रेन, आणि तशेंच साऊथ गोवा जॉइंट सेक्रेटरी शैलेश नाईक, हे सगळे आमचे ऑफिस बेरर्स आयज ह्या व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रेस कॉन्फरन्साक हाजीर आसा. तुमकां खबर आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी ही गोंयची सगळ्यांत व्हडली रिजनल पार्टी आसा आणि एवरी इलेक्शनाक आमी आमचे उमेदवार घालता आणि लोक आमकां तेंको दिता, आमकां सपोर्ट करता. झेडपी इलेक्शनाक आमी आमची ती वोट पर्संटेज आसा ती रिटेन करून 2 झेडपी जाल्ले. आणि आता तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की ECI लास्ट वीक फोंडा बायपोल डिक्लेअर केला आणि खुबश्या पार्टींनी आपले कॅन्डिडेट अनाउन्स केल्ले आसा. सो आयची ही प्रेस कॉन्फरन्स आमचे कितें डिसिजन आसा ऑन फोंडा बायपोल तेजेर आसा. तुमकां खबर आसा जेन्ना 2022 इलेक्शन जाल्ले तेन्ना RGPन थंयसर 1772 इतकी मतां काडलेली आणि त्याच आधाराचेर जेन्ना एक पॉलिटिकल पार्टी फुडें वयता आणि बायपोल अनाउन्स जाला, आमचे हेजे डिसिजन कितें आसा, कितें पार्टीचो स्टँड आसा तो आमचो प्रेसिडेंट मनोज परब तुमकां अनाउन्स करता. ओके, तुमकां सगळ्यांक येवकार. जशें अजयान सांगलें, ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती स्पेशली ऑन फोंडा बायपोल, कित्याक आयज गोंयभर लोक रावला, फक्त फोंड्यात न्हू तर गोंयभर लोक रावला की फोंडा बायपोलाचेर आरजीचें रिएक्शन कितें आहा, नाल्यार आरजीचो स्टँड कितें आसा. आणि आरजीचो स्टँड बिकॉज आरजी ही गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी जावन आसा. आरजीचो प्रेजन्स गोंयच्या प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. तुम्ही जाणा गेल्या फावटी सगळ्यांनी पळयला की रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही पार्टी फक्त थोड्या मतदारसंघापुरती मर्यादित ना, तर गोंयच्या मॅक्झिमम मतदारसंघान आरजीचो प्रेजन्स आसा, आरजीचें काम आसा. आयज ज्या ज्या जाग्याचेर मेगा प्रोजेक्टांचेर चळवळी जातात, गांव राखपाक लागून चळवळी जाता, ग्रामसभेन रेजोल्युशनां जाता, ग्रामसभेन कंप्लेंट्स जातात, आयज खुबश्या गांवांनी आयज रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे आमचे रेव्होल्युशनरीज एज अ विलेजर म्हणून पार्टिसिपेट जाता. आतां फोंडा इलेक्शनाचेर जर आमी येवपाक गेले जाल्यार फोंडा इलेक्शन हें जावपाचें आसलें, कित्याक जेन्ना रवी नायक बाब तेंचें जेन्ना डेथ जाली, ते जेन्ना सगळ्यांक सोडून गेले तेन्ना डिसायड जाल्लें की 6 म्हयन्यान इलेक्शन जावपाचें. तेजी तयारी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमची जशें आमचें काम चालू आसलें तशें इलेक्शनाची तयारी आमी हेच्या पयलींच्यान चालू केल्ली. आनी जेन्ना आमकां कळ्ळें की हांगा फोंडा बायपोल जाता तेन्नाच्यान आमचे कंटिन्युअस मिटिंग्स, आमच्या वोटरांक मेळप, लोकांक मेळप, लोकां वांगडा काम करप, हें सगळें आमचें काम चालू आसलें. आतां BJPन आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो, काँग्रेसीन आपलो कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो, आम आदमी पार्टीन आपलो डिक्लेअर केलो. आतां उरता ती सगळ्यात व्हडली पार्टी म्हणजे ती आरजी. सो आतां आमचो स्टँड कितें आसतलो.
पयले स्वतेर जेन्ना आमी अलायन्साची भाशा करता, आमी BJPक उडोवपाची भाशा करता आनी अलायन्स करपाक जाय म्हणटा, आनी लोकांचोय आवाज तसोच आसता की अलायन्स करपाक जाय, BJPक घरा धाडपाक जाय, हे सगळे गजाली जेन्ना चलता तेन्ना एक एक्सपेक्टेशन आसता की जी सगळ्यात व्हडली पॉलिटिकल पार्टी आसा म्हणल्यार काँग्रेस, तेंच्यांनी अलायन्साचे टॉक्स चालू करपाक जाय, सिटा बद्दल डिस्कशन करपाक जाय. पूण जशें आमी तुमकां परते परते सांगले, कितलेशेच म्हाजे इंटरव्यून हांवें सांगले, प्रेस कॉन्फरन्सानूय सांगले की आमकां ते ज्या रितीन अप्रोच जावपाक जाय, ज्या रितीन डिस्कशन जावपाक जाय, ऑफिशियल डिस्कशन जावपाक जाय, ऑफिशियल पार्टीक इन्विटेशन येवपाक जाय, पार्टीचे जे ऑफिस बेरर्स आसा तेंच्या कडेन बसून हें डिस्कशन करपाक जाय, तें डिस्कशन आयच्या दिसा पासून तरी जाल्लेलें ना. म्हटल्यार आयज जेन्ना लोक म्हणटा की BJPक उडोवपाक जाय आनी सगळ्यांनी अलायन्स करपाक जाय, तेन्ना ज्या पार्टींनी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला तेंच्यांनी आपल्या कडल्यान स्पेशली काँग्रेस, जी एक सगळ्यांत चड वोट शेअर आसलेली एक ऑपोजिशन पार्टी गोंयांत, ती नामदार आसा. आमचो एक आसा, आम आदमी पार्टीचे 2 आसा. पूण गोंयांत जर गोंयभर जर वोट शेअर पळोवपाक गेले जाल्यार काँग्रेसचो चड आसा, जाल्यार तेंच्यांनी एक पावल फुडें मारपाक जाय आसलें. तेंच्यांनी ह्या पोंडा बायपोलाचेर डिस्कशन आरजी वांगडा ऑन सिरियस नोट आनी ऑफिशियल लेवलाचेर करपाक जाय आसलें, जें डिस्कशन अजून मेरेन जाल्लें ना. बेस्ट रिजन्स काँग्रेसीक खबर आसतली तेंच्यांनी डिस्कशन कित्याक करूंक ना, कित्याक ते आमच्या कडेन येवंक ना. कित्याक एवरी टायम कितें जाता, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर मागीर ब्लेम येता की आमी कॅन्डिडेट घालता, मतां मागीर फोडटात आनी BJP जिखता. आमी काय आमचे कॅन्डिडेट CCPन घालूंक नासले, काँग्रेसीनूय सपोर्ट दिलो, सगळ्यांनी तेंको दिल्लो, बट BJP थंय जिखली. सो हेचो मिनींग हें न्हू की रेव्होल्युशनरी गोवन जेन्ना कॅन्डिडेट घालता तेन्ना वोट स्प्लीट करता म्हणून. 2017नूय रेव्होल्युशनरी गोवन्स नासली तरी BJPचो सरकार जालो. तेच्या पयलीं आरजी नासली, तेच्या पयलीं 2012नूय सरकार जालो. सो खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीन हे वोट स्प्लिटाचे गजाली करपाक जायना. जर खंयची पार्टी जर मॅच्युअर आसा जाल्यार हे तर गजाल तेंच्यांनी करपाचेच न्हू, कित्याक प्रत्येक जाणांक इलेक्शन फायट करपाचो रायट आसा. पूण आतां जो सगळ्यात व्हडलें गोंयचेर संकट आसा ते BJPचे पॉलिसीज. BJP जे एंटी गोवन, एंटी गोवा जे पॉलिसीज करता ते पॉलिसीच्या अगेन्स्ट, ते पॉलिसी अगेन्स्ट आमी फायट करपाक जाय आनी आमी युनायटेड रावपाक जाय अशी लोकांची मागणी आसा. आतां ती मागणी जेन्ना आसता तेन्ना एक पावल फुडें हे पॉलिटिकल पार्टीन काँग्रेसीन ते घेवपाक जाय आसले, पूण ते तेंच्यांनी ह्या फावटी ह्या बायपोलाक घेवंक ना. हें आमी क्लियर करपाक सोदता सगळ्या लोकांक. कित्याक लोकांकूय कळपाक जाय की गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी जेन्ना रावला आनी आमी परते परते सांगता की आमच्या कडेन टॉक्स तेंच्यांनी करूंक ना, तेंच्यांनी करपाक जाय, ते जावंक ना, हे लोकांक क्लियर कट एक मेसेज वचपाक जाय, लोकांक कळपाक जाय. आयज तेंची लिडरशीप कित्याक फाटीं फुडें सरता आमच्या कडेन अप्रोच जावपाक, कित्याक आमच्या कडेन टॉक्स करपाक फाटीं फुडें सरता, कित्याक आरजी कॉन्फिडन्सान घेवपाक सोदिना, हे रिजन्स तेंकां खबर आसतले. हे रिजन हांव मागता सगळ्या प्रेस भावांनी तेंकां विचारपाक जाय. जर तुमकां BJPक उडोवपाक जाय, आतां गेल्या फावटी सिंपल BJP येयल्लो तो 70 कितें मतान येयल्लो. रेव्होल्युशनरी गोवन्साची त्या मतदारसंघात गेल्या वर्सा नवीन पार्टी जावन 1700 मतां आसली. ते आमचे हे आतां 4 वर्सांक काम करून आमच्या विरेशाचो येदो व्हडलो हंगर स्ट्रायक जावन 39A जावन आमची कंटिन्युअस डिफरंट जे गोंयांक लागता ते इश्यूज आमी घेवन लोकां कडेन संपर्क वाडोवन ते निश्चित मतां आमची बऱ्या पैकी वाडला आसतली आनी 100% वाडला. जाल्यार काँग्रेसीक आरजीची गरज ना काय? काँग्रेसीक दिसता की आरजी शिवाय आपूण जिखपाक शकता अशें कितें आसा तेंचें? कित्याक आमकां फोन येवपाक तेंचे चालू जाले तेंच्या कमिटी मेंबर्सा कडल्यान, जे इलेक्शनाक जी तेंच्यांनी कॅम्पेन एक कमिटी काडल्या हे बायपोलाक लागून, तेचे फोन आमकां 3 दीस पयलीं येवपाक चालू जाले. तेच्या पयलीं कॅन्डिडेट डिक्लेअर केलो, तेच्या पयलीं भाटीकाराची एंट्री जाली, ताका कॅन्डिडेटूय म्हणून केलो. पूण ह्या खंयच्याच प्रोसेसान रेव्होल्युशनरी गोवन्साक कॉन्फिडन्सान काँग्रेसीन घेवंक ना. जेन्ना आमकां फोन येता की आमी तांकां सपोर्ट करपाक जाय,
आमी कॅन्डिडेट घालपाक जायना आनी तांकां सपोर्ट करपाक जाय जाल्यार हेची तयारी पयलीं काँग्रेसीन कित्याक करूंक ना? सगळ्यांक खबर आसा 6 म्हयन्यान इलेक्शन आसा जाल्यार हेचें डिस्कशन हेच्या पयलीं कित्याक चालू करूंक ना? ते मागीर तेंच्या प्रेजिडंटान जावं आमचें रिलेशन कशें आसूं प्रेजिडंटा वांगडा बट ऑफिशियल लेवलाचेर तें डिस्कशन कित्याक जावंक ना? मागीर नेक्स्ट तेंचो जो इन्चार्ज आसा माणिकराव ठाकरे तेणी डिस्कशन कित्याक चालू करूंक ना? हे सगळे प्रश्न आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साक पडले. ह्या सगळ्याचेर आमी विचार केलो की हे काँग्रेस अशें कित्याक वागता, तांकां कोण आडयता, ना कितें प्रॉब्लम आसा, इगो प्रॉब्लम आसा काय आमी ग्रँड ओल्ड पॉलिटिकल पार्टी म्हणून दुसऱ्या बारीक पार्टी म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्सांतले व्हडले आमचे सगळ्यान व्हडली रिजनल पार्टी म्हणजे तेंच्या हितून ती बारीक दिसता आसतली. एक रिजनल पार्टी म्हणजे रिजनल पार्टींक ते कमीच लेखता हरशीं जाल्यार हे बारीक पार्टी म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्साक आमची गोंयची सगळ्यान व्हडल्या पार्टीक कॉन्फिडन्सान घेवप ना अशें तांकां दिसता काय? हे सगळे प्रश्न आमच्या भितर आमी डिस्कशन केलें, डिस्कशन जालें. डिस्कशन केल्या उपरांत आमचे कंटिन्युअस ब्लॉका वांगडा आमचे डिस्कशन जालें. आमचो तुषारबाब आसा ब्लॉक प्रेजिडंट फोंड्याचो, तेंच्या वांगडा आमची जी पोंडा ब्लॉक आसा तेंच्या वांगडा मिटिंग्स जाले. आमचे पोंडा तालुका तुमी जाणा, पोंडा तालुका इज वन ऑफ द स्ट्रॉंगस्ट तालुका आमचो. भितर मागीर शिरोडे जावं, मागीर मडकय जावं, नाल्यार प्रियोळ जावं, ह्या सगळ्या जाग्यांचेर आमची मतां आसा आनी बऱ्यापैकी आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा, बरो प्रेजन्स आसा. ह्या सगळ्यांचे आमचे मिटिंग्स जाले. सो प्रत्येकाचे परत लोकां वांगडा आमचे मिटिंग्स जाले. हांव गेलो फोंड्या, विरेश गेलो फोंड्या आनी कंटिन्युअस आमी लोकां वांगडा इंटरनल मिटिंग्स करताले. सगळ्यांचो एकूच हें आसलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान ह्या इलेक्शनाक आपलो कॅन्डिडेट घालपाक जाय. जेन्ना आमी लोकांक विचारलें, लोकांक सांगलें की लोक आमकां हेंच विचारताले की अलायन्साचें कितें तुमचें, फुडें अलायन्साचें कितें, अलायन्स करता काय ना? आमी तांकां सरळ सांगताले की अलायन्साची गजाल आमच्या कडेन झेडपी इलेक्शन जाल्या नंतर एक फावट सुद्दां कोणेच आमच्या कडेन अलायन्साची गजाल अजून केल्ली ना. परतो रिपीट करता, झेडपी इलेक्शन जाल्या नंतर आयज पासून आमच्या कडेन अलायन्साची सिरियस गजाल, सिरियस डिस्कशन अजून मेरेन जाल्लें ना. आमी वयल्यान एवरी टायम सांगता की आमी अलायन्साक तयार आसा, आमी अलायन्साक रेडी आसा आनी आमी एक पावल फुडें मारतले म्हणून. एक न्यू रिजनल पार्टी जावन पूण गोंयची सगळ्यान व्हडली रिस्पॉन्सिबल रिजनल पार्टी. रिस्पॉन्सिबल इतल्याक लागून म्हणटा की झेडपी इलेक्शनाक पासून आमी आमची सिटां सगळीं कॉम्प्रोमायज करून, सगळें सॅक्रिफायस करून फक्त 13 सिटांचेर आमी एग्री जाल्ले अलायन्साक. जे पॉलिटिकल पार्टीन पयल्याच इलेक्शनाक 38 कंटेस्ट केल्ली, एसेंब्ली इलेक्शनाक 38 सिटां कंटेस्ट केल्ली, जाल्यार झेडपी इलेक्शनाक फक्त 13चेर येवप म्हणजे सादी गजाल न्हू. एक व्हडलो सॅक्रिफायस, पूण तो सॅक्रिफायस आमी दाखयल्लो. पूण तुमी जाणा त्या टायमाचेर कितें जालें तें आनी कशी आमची फसवणूक जाली ती. तेका लागून लोक आमकां इतलेंच सांगताले की जर तुमच्या अलायन्साचें ऑफिशियल कांय ना जाल्यार तुमी तुमचो कॅन्डिडेट घालपाक जाय. तुमी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आपलो कॅन्डिडेट घालपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय. आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सान जे लोक आर्जीक मानता, जे लोक गोंय जाय म्हणटा, जे लोक गोंयांक लागून आसा, ते लोक आर्जीक वोट मारतले, जिखून हाडटले अशें लोकांचो म्हणणें आसा. ब्लॉकाचें म्हणणें तें जाल्लें की आमी इलेक्शन कंटेस्ट करपाक जाय. आमी सीट जर ऑफिशियल अलायन्स टॉक जावंक ना जाल्यार आमी सीट कित्याक सोडपाचें? सिंपल प्रश्न आसलो ब्लॉकाचो आमकां की जर तुमच्या कडेन तेंच्या स्टेट लेवल टिमीन ना, तेंचे टिमीन तुमच्या कडेन आरजी कडेन जर अलायन्स करूंक ना, अलायन्साचें टॉक करूंक ना, 2000 हेच इलेक्शन न्हू तर 26 सुद्दां कितें टॉक्स आसा, अलायन्स कितें आसतलें, सीट शेअरिंग कितें आसतलें, कोणाक कितली सिटां मेळटली, हें जर जावंक ना जाल्यार आमी कित्याक सीट सोडपाचें? हो प्रश्न आमच्या भुरग्यांनी आमकां केलो. हें सगळें जाल्या उपरांत मागीर 2 दीस 3 दीस फाटीं आमची हांगा ह्याच ऑफिसान पोंडा तालुका लेवलची मिटींग जाली. पोंडा तालुका लेवलचे मिटिंगेक सुद्दां प्रत्येकाचें म्हणणें आसलें की आमी हें सीट कंटेस्ट करपाक जाय, रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सीट घालपाक जाय, आपलो कॅन्डिडेट घालपाक जाय. आनी आमी एज अ पोंडा टीम, पोंडा ब्लॉक, आख्खो परत पोंडा तालुका ब्लॉक आनी गोंयचो ब्लॉक, हे सगळ्यांनी आमी नेटान काम करपाक जाय. आमी हें सीट जिखोवपाक फूल प्रयत्न करपाक जाय. आनी जो आमचो उद्देश आसा गोंय वाचोवपाचो, 39A जावं, मेगा प्रोजेक्ट जावं, मायग्रंटांचे जावं, जे इल्लिगल एन्क्रोचमेंट जावं, इल्लिगल बस्ती जावं, ह्या सगळ्यांचेर आमी आवाज काडून फुडें वचपाचें म्हणून आमच्या पोंडा तालुकान सुद्दां आमकां सांगलें. ते जाल्या उपरांत आमची काल CEC मिटींग जाली. CEC मिटींग ऑलमोस्ट
सकाळी 11:30 चालू जाल्ली ती सांजचे 4 वरां मेरेन आमची सीईसी मिटींग चल्ली. ही सीईसी मिटींग जेन्ना आमची चल्ली तेन्ना सीईसी मिटींगेन इतलेंच हें आसलें, भुरग्यांचें म्हणणें आमच्या सीईसीचे जे आमचे रेव्होल्युशनरीज आसा ऑफिस बेरर तेंचें इतलेंच म्हणणें आसलें की जर काँग्रेस अलायन्स करिना, अलायन्साक जर फुडें सरना जाल्यार आर्जीन कित्याक फुडें आर्जीन आपले हे सीट तांकां कित्याक सोडपाचें, हो प्रश्न सगळो जालो. ह्या हेचेर थोड्यांचें म्हणणें आसलें की आमी ह्या फावटी कंटेस्ट करचें न्हू, तांकां सीट सोडचें. पूण मॅक्झिमम जाणांचें हें आसलें की आमी हें सीट कंटेस्ट करचें म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आपली शक्ती थंय दाखोवपाक जाय, आपलो प्रेजन्स दाखोवपाक जाय. आनी जी काँग्रेस आजून मेरेन वाऱ्यार चलता, वाऱ्यार उडटा, तांकांय आपलो जागो दाखोवपाक जाय म्हणून. कित्याक जेन्ना तुमकां खबर आसा ह्या बीजेपीक उडोवप इजी ना, प्रत्येक मत हें इम्पॉर्टंट आसा, तेन्ना आमच्या कडेन टॉक्स करप, आमच्या कडेन भासाभास करप, आमच्या कमिटी कडेन उलोवप हें काँग्रेसची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली, तेंचें कर्तव्य आसलें. कित्याक तेंच्यांनी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला, आमी आजून करूंक ना. जाल्यार डिक्लेअर केल्या नंतर कितल्या दिसांनी आमकां फोन येता की आमी उलोवया आनी आमी हें फुडें व्हरया म्हणून. हें कितें? हें लोकांक कितें दिसता, लोकांक कशें दिसता? सगळें जाल्या उपरांत आतां जर आमी अलायन्सान वयता, जर आमचो सपोर्ट जाय जाल्यार जो कॅन्डिडेट तुमी आयज घेतला तेणी हेच्या पयलीं एमजीपीचेर कंटेस्ट केला, तेच्या पयलीं आनी खंयच्या पणजे कंटेस्ट केला सुभाष वेलिंगकराच्या सिटाचेर. सो हे जेन्ना सगळे गजाली आसा तेन्ना ताका लास्ट मुमेंट घेवप आनी ताका टिकेट दिवप. बाबा ती अलायन्स पार्टनर जर आमी अलायन्स म्हणटा आमचो सपोर्ट मागता जाल्यार आर्जीक ते मान्य आसा काय ना, काय आर्जीक तेंचो जो पयलींचो लिडर आसलो आनी जो आतां लिडर आसा राजेश वेरेकर तो जाय, कितें जाय, काय हेचेर डिस्कशन जावपाक जाय आसलें जेन्ना सपोर्ट मागता तेन्ना. हे लोकांनी विचार करपाक जाय, लोकांनी चिंतपाक जाय की हे कसलीच गजाल रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी कडेन तेंच्या कडल्यान जावंक ना. हांव परतें रिपीट करता, कित्याक कितें आतां फाल्यां आमी कॅन्डिडेट घातल्या उपरांत आमी वोट स्प्लिटर, आमकां अलायन्स नाका, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी फाटीं सरता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक बीजेपीक जिखोवपाक जाय, असलें सगळें ते चालू करतात. जाल्यार इम्पॉर्टंट गजाल ही आसा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन कितले फावट आपली दारां ओपन दवरलेली आसा, आतां कितले म्हयने ओपन दवरलेली आसा आनी आमी अलायन्साक तयार आसा म्हणून एवरी टायम सांगलां. फायनली सीईसीचें आमचें डिसिजन आमी खूब हेचेर डिस्कशन केल्या उपरांत फायनली एक डिसिजन जालें. तें डिसिजन म्हटल्यार तें एक डिसिजन घेतना सुद्दां आमकां तेकाच लागून 11:30 जी मिटींग जाल्ली ती 4:15 मिटींग सोंपली. म्हणजे इमेजीन करा, जेवच्या खावच्या हांगा ह्याच ऑफिसान बसलेल्यान नॉन स्टॉप ती मिटींग चल्ली, कित्याक प्रत्येकाचो एक आपलो विचार आसलो. आनी ह्या काँग्रेसी बद्दल नाराजी आसली, हें डायरेक्ट तुमकां सांगता. ह्या काँग्रेसी बद्दल चडशा भुरग्यांच्या मनात नाराजी आसली की ते बीजेपीक उडोवपाक जाय जाल्यार आर्जीक कित्याक अप्रोच जायना, तांकां कोण आडयता आनी कितें तेंच्या मनान आसा काय म्हणून. बट फायनली आमी लोकांक मेळटाले, आमी डिस्कशन करताले आनी गोंयचें हित कित्यान आसा हेचेर आमचें डिस्कशन जालें. आतां फुडलें इलेक्शन आहा तो फाल्यां कोण MLA जातलो तो 6 ते 7 म्हयन्यांक आसतलो. जर नोव्हेंबर डिसेंबरान इलेक्शन जाता म्हणटा आमी जाल्यार 6-7 म्हयन्याचो तो आमदार आसतलो. तो कितें करपाक शकता, कितलो चेंजीस करपाक शकता, हे सगळें आमी डिस्कशन केलें. फाल्यां आमचो आमदार येयलो जाल्यार ते 6-7 म्हयन्यान कितें करपाक शकता, कितें ना, हें सगळें डिस्कशन जाल्या उपरांत आनी दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला ऑलरेडी. हे चिंतून आमी डिसायड केलें फायनली की आमी पोंडा इलेक्शनाक कॅन्डिडेट घालपाचो ना. रेव्होल्युशनरी गोवन्स इज नॉट कंटेस्टींग पोंडा बाय पोल. आमी हें डिसिजन घेतलें. पूण हें डिसिजन घेताना एक काळजार फातर आमकां दवरचो पडलो. कोणाक लागून? गोंयच्या जनतेक लागून आनी ह्या गोंयांक लागून. आमचो उद्देश हो आहा की ही बीजेपी कशेय भाशेन घरा वचपाक जाय, ही बीजेपी पडपाक जाय. बीजेपीचें राज्य आमकां फुडले फावट नाका. ते येनासतना, काँग्रेस आमच्या कडेन येनासतना, डिस्कशन करिनासतना, फुडल्या इलेक्शनाचें कितें आसा तें डिस्कस ना करिनासतना आमी एक जें तुमकां सांगलेलें की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एक स्टेप फुडें मारतली अलायन्साच्या वाटेन. गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी पूण नवीन पार्टी जावन मॅच्युरिटी आमी दाखयतले.
सो एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमी ती मॅच्युरिटी दाखयता. आमी ती मॅच्युरिटी दाखोवन आमी एक पावल ह्या अलायन्साच्या वाटेन, ह्या बीजेपीक उडोवपाच्या वाटेन आमी हें पावल घेता. हें डिसिजन फायनली युनॅनिमसली आमी CEC, मागीर आमच्या पोंडा ब्लॉका वांगडा आमचें डिस्कशन जालें, मागीर आमच्या पोंडा तालुका वांगडा डिस्कशन जालें आनी आमी फायनली डिसायड केलें की आमी हें इलेक्शन कंटेस्ट करपाचें न्हू. मागीर प्रश्न येयलो की आमी कोणाक सपोर्ट करपाचें, काँग्रेसीक सपोर्ट करपाचें, आम आदमी पार्टीक सपोर्ट करपाचें काय सायलंट रावपाचें. आतां तेजेर भरपूर वेळ परतें डिस्कशन जालें आमी कोणाक सपोर्ट करतले, कित्याक सपोर्ट करतले. जाल्यार हेचेरूय दुसऱ्यांचें एक हें आसलें की आम आदमी पार्टी आमकां अप्रोच जाल्ली, सपोर्टाक लागून तेंच्यांनी आमकां फोन मारलेले, तेंचे अप्रोच जाल्ले, पूण काँग्रेस त्या लेवलाचेर सिरियसली केन्नाच जावंक ना. आमी मागीर डिस्कशन केलें आनी फायनल डिसिजन जालें की 2027 आमी जे अलायन्स पळयताय, व्हडले अलायन्स पळयता विथ काँग्रेस, आप जे आमी म्हणटा, हे 3 स्ट्रॉंग पॉलिटिकल पार्टी, हांकां घेवन आमी फुडें वयता. आनी काँग्रेस ही सद्या गोंयांत वोट शेअर जर पळोवपाक गेलो जाल्यार काँग्रेसचो सेकंड आसा गोंयांत. आयज तेंच्या कडेन तो कितलो आसा कितें ना दॅट इज सेकंडरी, पूण लास्ट एसेंब्ली जर रिकॉर्ड काडलो जाल्यार दे आर सेकंड आनी आमी थर्ड आसा. सो आमी फायनली डिसायड केलें की आमचो जो सपोर्ट आसा ह्या फावट तो आमी काँग्रेस पार्टीक दितले. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो सपोर्ट आसा हो बीजेपीक उडोवपाक काँग्रेस पार्टीक आमी दितले. आतां दॅट डजंट मीन की तेंच्यांनी जो कॅन्डिडेट फील केला तो आमकां लायक आसा ना कितें आसा, कित्याक आमी त्या कॅन्डिडेटा वांगडा केन्ना उलोवंक ना, केन्ना आमी त्या कॅन्डिडेटा कडेन इंटरॅक्ट करूंक ना, केन्ना आमी त्या कॅन्डिडेटा बद्दल आमकां कोणें कांय सांगूंक ना तेंच्या पार्टेन. बट फक्त लोकांचे फिलिंग्स रिस्पेक्ट करून ही बीजेपी घरा धाडपाचो विचार धरून आनी फुडें जें अलायन्स जातलें तें बरे भाशेन जावपाचें आनी ह्या बीजेपी घरा धाडपाची हो फक्त विचार मनान दवरून आमी हे डिसिजन घेता. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी तुमी सगळे जाण जाणा की आमी चडशे कॅन्डिडेट आमच्या ब्लॉकांतलेच दिता. आमचे जे काम करतात, पार्टीक लागून काम करता, गोंयाक लागून काम करता तेंकांच आसता. आमी केन्नाच कॅन्डिडेट इम्पोर्ट करून हाडिना. सो ह्या हेचेरूय आमचें डिस्कशन जालें की तेंच्यांनी इम्पोर्ट करून कॅन्डिडेटाक हाडला, राजेश वेरेकाराक तिकेट दिवंक ना, हें दिवंक ना, तें दिवंक ना, सगळे गजाली जाले. पूण फायनली सगळ्या भुरग्यांक आमकांय समजोवचें पडलें आनी सगळे फायनली समजले, सगळ्यांनी एक्सेप्ट केलें की आमी हें करचें न्हू आनी फुडें वयचें. हांव आतां फुडलें जें आमचें अलायन्साचें जें फुडल्या इलेक्शनाचें कितें आसा, कित्याक आतां तेंचे कोणाचे आमकां जेन्ना फोन येता तेन्ना आमी तांकां हें सांगता की अशें धरूं नाका की ह्या फावट आमी तुमकां सीट सोडला लोकांक लागून आनी आमकां बीजेपी उडोवपाक जाय म्हणून. अशें धरूं नाका की रेव्होल्युशनरी गोवन्स एवरी टायम सॅक्रिफायस करीत रावतली म्हणून. लोकांनी आतां ऑब्जर्व करपाक जाय की हे जे काँग्रेसीन करपाक जाय ते करूंक ना, पूण आमी एक मॅच्युरिटी दाखयता, आमी एक स्टेप फुडें घेता आनी तांकां सपोर्ट करता. सो फाल्यां जर ते अशेंच धरीत, फाल्यां तेंचो प्रेसिडेंट नाल्यार आनी कोण ऑफिस बेरर अशेंच धरीत की फुडें तेंच जातलें म्हणून, जाल्यार तें जावपाचें ना. कितें आसा आमचे टॉक्स कितें जातले, डेडलायन कितें आसतली, आमी कितें करतले ते आमचे CEC कमिटीन डिस्कशन जाल्लें आसा. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी अलायन्साचेर आमचो कितें विचार आसा, फुडले आमचें कितें डिस्कशन जालां, कितें डिसिजन जालां तें तुमकां ब्रीफ करपाचें. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार. जशें आतां तुमकां मनोजान सांगलें की फोंडा बायपोल इलेक्शन आमी कंटेस्ट करपाचें ना आनी एक काजार फातोर धरून हें डिसिजन आमकां घेवचें पडलें, कित्याक खुबशें काम आमच्या फोंडा ब्लॉकानूय केल्लें, स्टेट लेवलूय आमचें खुबशें काम फोंडा मतदारसंघ जावं फोंडा तालुक्यांत हें आसलें आनी इतलें आसून बसून एक डिसिजन कालचे आमचे मिटिंगेन जालें तें म्हटल्यार फोंडा बायपोल कंटेस्ट करपाचें ना. मनोजान तुमकां सगळें एक्सप्लेन केलें हेज्या फुडें आनी कशें कितें जालें तें. पण तुमकां खबर आसतलें गेले ते फावट ZP इलेक्शनाच्या टायमार जेन्ना आमी आमचो हात फुडें काडलो आनी आमी सांगलें की ZP इलेक्शनाक अलायन्स करुया आनी अलायन्स घेवन आमी फुडें या. त्या टायमार खुबसो प्रयत्न रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान केलो. कितलेशे फावटी आमी तेंच्या वांगडा मांडल्यो, मिटिंग्स घेतल्यो, बसका घेतल्यो, डिस्कशनां जालीं, आमच्या ब्लॉकां कडेन डिस्कशन जाली, CEC बॉडीन डिस्कशन जाली आनी कितलोसो टायम जो आसा तो आमचो टायम वेस्ट असो गेलो. कित्याक लागून कित्याक लास्ट मुमेंटाक
एलायन्स जावपाक शकूंक ना. लास्ट मोमेंटाक काँग्रेस पक्षाचे खुबशे कॉन्स्टिट्युन्सीज एक्स्ट्रा मागपाक लागले. जे आमकां प्रॉमिस केल्ले 13 सिटां जी आसा ती प्रॉमिस करून त्या सिटां भितर बसून ते दिवपाक ना म्हणपाक लागले. आनी लास्ट मोमेंटाक जो एलायन्स आसा तो करिनासतना आमकां आमच्या सहबलाचेर फुडें वयचो पडले. आनी तुमकां खबर आसतलें की 2 ZP कॉन्स्टिट्युन्सीज आमी जिखोन हाडल्यो. तशेंच परत एकदां ऑलमोस्ट 10% वोट शेअर आमच्या ऑल ओव्हर गोवा काडले. पण तितून बसून आमी खुबशे सॅक्रिफायस त्या टायमार केले. खुबश्यो कॉन्स्टिट्युन्सीज ज्यो आसा त्यो आमी सोडल्यो, ज्यो कॉन्स्टिट्युन्सीन आमचो बरो प्रेझन्स जातलो. पण आमी अशें चिंतूंक ना, आमी फ्रेंडली फायट्स पासून चिंतूंक ना. आमी चिंतलें की खंय तरी बीजेपीक डिफीट करपाक जाय आनी ताका लागून त्यो कॉन्स्टिट्युन्सीज जे आमी प्रॉमिस केल्ले ते आमी निभयले. म्हटल्यार प्रत्येक वेळार रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेन्ना प्रॉमिस करता आनी जेन्ना सांगता की बाबा हे आमी करतले म्हणून ते आमी केल्लें आसा. आमच्या सायडीच्यान खुबशे सॅक्रिफायस एवरी टायम आमी केल्या. पण काल आमच्या मिटिंगेन परत एकदां एलायन्साचे टॉक्स जाले. एलायन्साचे कितें करपाचें, कशें करपाचें हेजे बाबतींत विचार जालो. आनी आमी एक क्लियर करपाक सोदता कित्याक एवरी टायम काँग्रेस फाटीं रावता, फुडें येना. तुमी पळयता आसतले आप आसा तेवूय एलायन्स करपाक सोदताले. पण एक टॉक जो आसा तो टॉक आजून पर्यंत सारको जावंक ना. ऑफिशियल लेवलाचेर जे उलोवप जाय, ज्या तरेन जे इलेक्शन आसा 2027 असेंब्ली इलेक्शन आसा सामकें लागीं पावलां. आनी तेजी तयारी प्रत्येक जाणांक करपाक जाय. आमकां आमचो पक्षाक बसून ही तयारी फुडें व्हरपाक जाय आनी ती तयारी सारकी करतले. नाल्यार एक ग्रासरूट जावं बूथ मॅपिंग जावं आमकां कॉन्स्टिट्युन्सी प्रेझन्स, लिडर्साचो प्रेझन्स हें सगळें घडोवपाक जाय आनी ताका टायम वयता. आनी आयज अशें जालां की लिपचेलांनी खावपाचें हें दिश्टी पडटा. सो हेज्या फुडें हें लिपचेलांनी खावपाचें ना. कितें आसा तें ऑन प्लॅटफॉर्म आमी हाडपाक सोदता. आनी आमच्या सीईसीन काल डिसिजन घेतलेलें आसा की एक कमिटी आमच्या थ्रू फॉर्म करतले रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची. जे एलायन्साक लागून एक आमी कमिटी फॉर्म करतले. ते कमिटीचें काम हेंच आसतलें की एलायन्स टॉक म्हटल्यार आतां 9 तारखेक जे बायपोल इलेक्शन जावपा आसा हें इलेक्शन जातात. रोखडेच एलायन्स जे आसा ते टॉक्स जे आसा ते आमी फुडें व्हरतले. जे काँग्रेस आपणाची कमिटी काडटा जावं काँग्रेसीचे कोण ऑफिस बेरर्स आसा ते उलोवपाक येतले. तेंचे कडेन आमची जी एलायन्स कमिटी आसा ती कमिटी तेंचे कडेन उलयतली. आमचे सगळे पॉयंट मुद्दे जे आसा कॉन्स्टिट्युन्सीच्या बाबतींत जावं बाकीचे कितें मुद्दे आसा जावं पॉलिसी डिसिजन्स आसा कित्याक हे जे इलेक्शन आसतलें हें पॉलिसीचें इलेक्शन आसतलें. सो हें सगळें उलोवप जें आसा तें आमची एलायन्स कमिटी जी आसा ती करतली. पण हें उलोवप आमी अशें न्हू की इलेक्शनाक 2 म्हयने आसा, इलेक्शनाक 1 म्हयनो आसा तेन्ना करतले. हें उलोवप जें आसा तें आमी जो बायपोल इलेक्शन जातात रिजल्टाक पासून आमी रावची ना. बायपोल इलेक्शन जाता म्हटल्यार 9 तारखेक बायपोल इलेक्शन जाता. 10 तारखेच्यान हें डिस्कशन जें आसा हें चालू जावपाक जाय. आनी हें गोंयच्या हिता खातीर आमी प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी गोंयच्या हिता खातीर जावं ह्या बीजेपीक घरा बसोवपाक लागून ज्या बीजेपीन आयज तुमी पळयता की असेंब्ली सेशन पासून कटेल केले, असेंब्लीन पासून आमकां उलोवंक दिना, असेंब्लीच्या भायर पासून आमकां उलोवंक दिना, थंय आमचेर एक्शन घेता. सो गोंयच्या हिता खातीर हे आमी डिसिजन घेतलेलें आसा. आनी हितून हांव परत एकदां जे टायम लोकां कडेन मागता ह्या काँग्रेसीचेर प्रेशर हाडपाची गरज आसा कित्याक ते सुशागाद न्हिदता. हांव परत सांगता की सुशागाद न्हिदता कित्याक हे फावट पासून ते फुडें येवंक ना. लास्ट टायम पासून तेंच्यांनी कोड ऑफ कंडक्ट कोड लागलो आनी इलेक्शन म्हटल्यार लास्ट फॉर्म फिलिंगाचे डेट बसता तेन्ना पासून एलायन्साक डिनाय केले, फुडें धुकलेले आमकां. पण हे फावट आमी तशें रावपाचें ना. आमचे सीईसीन जशें डिस्कशन जातलें आमी एक कट ऑफ डेट दितले, एक डेडलायन दितली. ज्या डेडलायनीन आमी क्लियर कट सांगताले हे डेडलायन पर्यंत एलायन्स स्टॉक जावपाक जाय, फ्रीज जावपाक जाय आनी ते फ्रीज जाले म्हणटकूच आमी फुडें वचपाक जाय. तें समज जायना जाल्यार आमची पार्टीचे डिसिजन जे आसा ते आमचे ब्लॉकांक घेवन आमचे सीईसी डिस्ट्रिक्ट कमिटीज हे सगळे घेवन आमच्या पार्टीचे दुसरे डिसिजन पासून घेवपाक आमी समर्थ आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हो गोंयचो हायेस्ट रिजनल पक्ष, तो सगळ्यांकून चड रिजनल मतां जी आसा ती आमी घेतलेली आसा. आनी इतले आमकां इजी सोडचे न्हू, इतले आमकां इजी धरचे न्हू. आमचे कडेन कापास्तां आसा की फुडें वचोन आमकां इलेक्शन कंटेस्ट करून जाता 40 मतदारसंघांना घालचे. गेले ते फावट आमी 38 कॉन्स्टिट्युन्सीन कंटेस्ट केल्ले आसा. सो हांव परत एकदां
काँग्रेस पक्षा कडेन मागता की तुमी फुडाकार घेवचो, फुडें सरचे, आमी परत फुडें वयतले, आमी आमचो हात एवरी टायम आमी फुडें काडटा, पण काँग्रेस सदांच फाटीं रावता, स्लो रावता, डिले करता. सो हेच्या फुडें डिले जावपाक जायना. आमचो क्लियर कट डेडलायन आमी दितले, सीईसी कडेन आमचें डिस्कशन जातलें. पण 10 तारखेच्यान आमची कमिटी जी आसा ती आमी कमिटी अनावन्स करून 10 तारखेच्यान हे अलायन्स टॉक्स, कित्याक रोखडेच 8, 9, 10 म्हयने वॉटेवर कितले म्हयने लागतले खबर ना, पण फुडल्या 2 म्हयन्या भितर हे कितें आसा 1 म्हयनो जावन 2 म्हयने भितर हे सगळें फायनलायज जावपाक जाय आनी आमी इलेक्शनाची तयारी करपाक जाय. नाल्यार आमचो कितें आसा तो आमी घेवन फुडें वयतले. हांव मागता आमचो तुषार जो ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा फोंडा मतदारसंघाचो, ज्यांच्यांनी खुबशे फोंडा मतदारसंघात काम केलें आनी ते काम करून बसून आयज त्यांच्या थ्रू म्हटल्यार जो सॅक्रिफायस, खरें म्हटल्यार चड सॅक्रिफायस त्यांच्या थ्रू जाता आनी तेंच्यांनी एक पक्षाची, आमच्या रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाची आनी गोंयचे हित हे दवरून हो डिसिजन घेवन आमच्या डिसिजनाक मान्य केल्लो आसा. सो हांव मागता तेजे कडेन की ताणें सांगचें की हे डिसिजन घेवपाक कितले तांकां हे लागले ते. येवकार सगळ्यांक प्रेस भावां. तर आयची जी प्रेस आसा ती बायपो इलेक्शन, जशें मनोज परब आनी विरेशान तुमकां सांगलेलें आसा, एक्सप्लेन केल्ल्या. तर जे आमची बायपो इलेक्शनाची आमी जे इन्सिडंट जालो, म्हणजे रवी नायक जो एक्सपायर्ड जालो तेन्ना आमी आतां लास्ट 1 म्हयनो जाला आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज आमची मिटींग चालू आशिल्ली. जशे आमचे बूथ मेंबर्स आसा, मागीर ब्लॉक मेंबर्स आसा, तेंच्या कडेन मिटींग जाली. सो आमी ठरयलेलें की इलेक्शन कंटेस्ट करचें म्हणून. मागीर तशें आमी ब्लॉक मेंबर्स आनी वेल विशर्स आसा, सपोर्टर जे आमचे वोटर्स आसा तेंकाय आमी मेळ्ळे थोडक्यान. सो तिणेनूय सांगलेलें की कंटेस्ट करा म्हणून इलेक्शन. मागीर तेंचे अशे व्यू आशिल्ले की एक आरजी पार्टी एक अशीच पार्टी आसा जी रिजनल पार्टी जी बीजेपीचे अगेन्स्ट आमी उलोवपाक शकता, आनी न्यू पार्टी मेन म्हटल्यार. तर आमचो जो स्टँड, मागीर आमी जे व्यू आसा आमचे पॉयंट सगळे ते आमी सीईसी मिटिंगेन मांडले. आनी सो सीईसी मिटिंगेन आमी डिस्कस करून हो स्टँड घेतलेला की आमी इलेक्शन कंटेस्ट करपाना म्हणून. पूण इलेक्शन कंटेस्ट करना म्हणून अशें न्हू की आमी फुडलें करपाना म्हणून जे अपकमींग इलेक्शन 2027 आमी जाता तितले बेगीन 2027ची तयारी आमी चालू करतले. आनी जे आमचे ऑर्गनायझेशन बिल्डींग आसा ते आमी आतां चालू आसा भितरले भितर. तो आमी काम हे कंटिन्यू आतां चालू करपाचें. आमची मिटिंगेची जे आमचे मेंबर्स आसा, ब्लॉक मेंबर्स सगळे फोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी प्लस तालुका, फोंडा तालुका जे शिरोड्या पिरोळ हे आमी सगळे मेळोन एक मेन म्हटल्यार ठराव धरलेलो आसा की आमी जाता तितले बेगीन काम चालू करतले म्हणून फाल्यां. थँक्यू. तुम्ही कॅम्पेन करतले काँग्रेसी खातीर काय ह्याच प्रेसान तुम्ही अनाउन्स केला की तुम्ही बॅक करतले तितकेच पुरते उरतले? ना पळय कशें आमकां आमचो उद्देश आहा की बीजेपीक घरा बसोवपाक जाय. सो बीजेपीच्या कॅन्डिडेटाक घरा बसोवपाक लागून आमकां काम करचेंच पडटलें. आमी फक्त आमी घालिना कॅन्डिडेट म्हणून जावपाचें ना, कित्याक आमचे मतदार थंय आसात, आयज आमचेय वेल विशर आसा, आमचेय सपोर्टर आसा. आयज आमकां तेंच्या कडेन वचोन तेंकाय कन्विन्स करचें पडटलें, तेंकाय सांगचें पडटलें, कित्याक तेंकाय अजून मेरेन हें डिसिजन खबर नासलें. तेंकाय लागून हें डिसिजन एक्चुली शॉकूच आसतलो, कित्याक प्रत्येक जाणांक आर्जीन कंटेस्ट केल्ले जाय आसले. पूण आमकांय तेंकां एक्सप्लेन करचें पडटलें की आमकां बीजेपीक वोट मारिनासतना आमकां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीक आमकां आतां काँग्रेस जी आसा तिका वोट करा म्हणून सांगा म्हणून. फाल्यां तुमकां कॅन्डिडेट लायक आसा ना, पार्टी लायक आसा ना, हें सगळें सायडीक दवरून तुमकां ह्या इलेक्शनाक हें सॅक्रिफायस ही कुर्बानी दिवची पडटली म्हणून आमकां सांगचें पडटलें. तेका लागून बट आमी आमचे अजून ऑफिशियल अलायन्स सांगना, ऑफिशियल टॉक सांगना. तेका लागून आमी तेंच्या वांगडा स्टेज शेअर करपाचें ना, जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा मेळोन कॅम्पेन करपाचें ना. आमची कॅम्पेन जी आसतली ती आमच्या स्टायलीन लोकांक मेळोन भितरल्या भितर मिटींग, हावस मिटींग, भितरले मिटींग कितें करपाक जाय त्या लेवलचे आमचे आमी काम चालू करतले. भितर हांव आसतलो, विरेश आसतलो, अजय आसतलो, विश्वेशांचो पोंडा ब्लॉक आसा, पोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी, ते सगळे जाण कामांक आयच्यान जे फाल्यांच्यान जे भुरगे आहा ते कामांक लागतले. बट स्टेज शेअर करपाचें ना.
आमी त्यांच्या वांगडा खंयसरूच त्यांच्या वांगडा रावन भाशणां करपाचें ना, बिकॉज अलायन्स अजून ऑफिशियल डिक्लेअर जाल्ली ना, केल्ली ना. फक्त आमची एक मॅच्युरिटी दाखोवन बीजेपीक उडोवंक जाय म्हणून आमी डिसिजन घेतलेलें. मनोज, तुम्ही म्हणल्यार कॅन्डिडेटाक तुम्ही पर्सनली तितले वळखना, ताच्या बद्दल व्हडलेशें तुमकां कांय खबर पण जेन्ना तुम्ही लोकांकडे अप्रोच जाता तुमच्या वोटर्सां कडेन, सो कितें म्हणून कन्विन्स करता? एकूच मुद्दो मेन आसा तो म्हटल्यार बीजेपी आयज पळयला तुमी जाल्यार आयज लोक असेंब्लीचे हे सुद्धा सेशन पासून जर तेंच्यांनी कर्टल केला जाल्यार कित्याक कर्टल केला? बिकॉज बीजेपी इज ऑन बॅकफूट. बीजेपी भियाल्ली आसा, लोकांचे विशय असेंब्लीन वयता म्हणून भियाल्ली आसा आनी तांकां खबर आसा ते एक्सपोज जातले म्हणून. सो आमकां लोकांक इतलेंच आमी सांगतले की ह्या फावट एकूच अजेंडा दवरया की बीजेपीक घरा धाडपाची, कित्याक बीजेपीच्या पॉलिसीक लागून आयज गोंयकार भितलेले आसा. सो पयलीं ह्या बीजेपीक घरा धाडया. तो कॅन्डिडेट कितें आसतलो ना, एक सीट तरी कमी जातली, एक मार्ग मेळटलो. 2027-2026 इलेक्शन आतां जातले एंडिंगाक 27 स्टार्टींग, तेन्ना एक मार्ग मेळटलो, लोकांक एक होप मेळटलो की बाबा बीजेपीक उडोवन आमी वांगडा फुडें वचपाक शकता म्हणून. हो मार्ग मोकळो करपाक लागून आनी एक स्ट्रेट क्लियर कट लोकांक मेसेज दिवपाक लागून की आरजी इज रेडी फॉर सॅक्रिफायस, आरजी इज रेडी फॉर अलायन्स आनी बीजेपी पडपाक शकता, बीजेपी उडोवपाक शकता, हे घेवन आमी लोकांक कन्विन्स करून फुडें वयतले. एक वटेन तुम्ही उलयता अनडिक्लेअर्ड अलायन्साचे, पूण तांचो काँग्रेसीचो स्वताचो अलायन्स आसा गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसी मदीं कोफुसांव जाल्लो कोणें कितें जुदास म्हणून कमेंट केलो हे. सो हे कशा तरेन तुम्ही टॅकल? पळय तेंचे इंटरनल कितें आहा तें आमी सॉल्व करपाक शकना, आमी भितर पडचें ना, कित्याक म्हणून आमी कितें आहा तें आमच्या कडेन अजून ऑफिशियल टॉक तेंचे जावपूय ना आनी आमी इंटरेस्टेड ना आतां ह्या इलेक्शनाक तरी तेंच्या कडेन आनी ऑफिशियल टॉक करपाक. कित्याक इतले लेट जर आमकां कॉल करतात ते जाल्यार आतां टॉक करून कितें फायदो? आतां कितें आमचें काम करपाक जाय, बीजेपीक उडोवपाक जाय, तें काम आमी आमच्या सायडींतल्यान आमच्या स्टायलीन चालू करतले. आनी काय तेंच्या भितर आमी पडपाचें, तेंचे कफुसांव तेंकां पळोवनी. आता तुम्ही सांगले की तुम्ही कॅन्डिडेटाक 37-13 हाडलो, तितून तुमचो फोंडा तालुका फोंडाय आमी तांकां दिल्लो. फोंडा तालुका न्हू, फोंडाचे आमचे कुट्टीचे सीट आसले पळय ते सुद्दां आमी स्टार्टींग दिल्ले तांकां. पूण आतां फाल्यां सकाळी जर काँग्रेसचो जर येयलो कॅन्डिडेट आनी जर 27 जर तुमची युती जाली जाल्यार तुम्ही त्या जाग्यार पळय ते मागीर रिजल्ट जावन रिजल्ट जाल्या उपरांत सीट शेअरिंगेचेर परते टॉक जातले. आतां जो आमदार आसतलो तो 6-7 म्हयन्यांक लागून आसतलो. फुडलें कितें आसा तें टॉक जाल्या उपरांत फायनल जातलें. तेचेर आमी आतां कांयच कमेंट करपाक शकना, कित्याक आमदार आसतलो थंयसर ते पळय आतां तेंच्या थोड्या जाग्यांचेर आमदार आसा. तुमी पळयला गेल्या फावट युरीच्या अगेन्स्ट आमी झेडपी कंटेस्ट करूंक ना, एल्टनाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमी कंटेस्ट करूंक ना. सो जें आमी हें करपाक जाय, आमी जें रिलेशन मेंटेन करपाक जाय तें आमी आमच्या सायडींच्यान एवरी टायम केल्लें आसा. गेल्या फावटी तुमी जाणा काल्लो सराकूय आमी सीट सोडलेले बिकॉज आमचे फ्रेंडली हें आसले, रिलेशन आसले. बट दीस इलेक्शन 2027 हें बिकॉज आमी इतलीं वर्सां सॅक्रिफायस करीत रावले, तेच सॅक्रिफायस जर ते एक्सपेक्ट करता की परत आमी करतले विदावट म्हणजे वाऱ्यार सोडून, तें जावपाक शकना. तें आमच्या कमिटीन डिस्कशन केल्लें आसा. तेका लागून विरेशान सांगलेलें आसा की डेडलायन आसतली, टॉक्स चालू जातले आनी वील बी व्हेरी फर्म. आनी अशें जर कोणी धरता की आरजी नाल्या आमकां कितें जालें, आमकां फरक पडना, जाल्यार तें कितें आहा तें झेडपी इलेक्शनाक कळयलें आसा, 2022 कळयलें आसा, फुडेंय कळटलें. आनी ह्या फावटी आरजी पयलींची ना, नवीन ना. आरजीक 4-5 वर्सां आतां जाल्ली आसा. आरजी इज मोर स्ट्रॉंगर. आरजी बद्दल लोकांचो रिस्पेक्ट वाडला, आरजीच्या लोकांनी काम पयल्लें आसा. सो हें सगळें घेवन आमी लोकां कडेन वयतले. सो ते काँग्रेसचेर आसा, तेंच्यांनी डिसिजन घेवपाक जाय, चिंतपाक जाय. आनी आमी होपफूल आसा की ते एक बरें डिसिजन घेतले. आमी मागता देवा कडेन इतलेंच की तांकां बरी बुद्धी दिवची. आतां लयराई देवीची जात्रा आसा, देवीन तांकां बरी बुद्धी दिवची. आनी सायबिणीचे फेस्त आसा म्हापसात, त्या सायबिणीनूय तांकां बरी बुद्धी दिवची आनी बरी बुद्धी दिवन हे बरे भशेन अलायन्साचे टॉक्स कंप्लीट जावचे. म्हणून तुमचे रिलेशन तांचे लेजिस्लेटर पार्टी आहा, एलोकी जालो, युरी जालो, आयटम तांचे कडेन बरें आसा. सो तांचे कडेन कितें उलोवप जाला पोंडा बायपोल्स? पळय पोंडा बायपोल्साचे आमकां तेंच्या कडल्यान फोन काल येयला आनी आयज येयला. हेच्या पयलीं आमचें कसलेंच ऑफिशियल बरें बसोन डिस्कशन म्हणटा तें कोणाच कडेन जाल्लेलें ना. हें आमी क्लियर करता परतें, कित्याक फाल्यां कोणें म्हणपाक जायना की आमकां सांगलेलें हें केल्लें ना. आमच्या कडेन ऑफिशियल टॉक कितें करया, कशें करया, कॅन्डिडेट तुमकां चलता काय ना, काय दुसरो दवरया, वॉट एवर कितें कॅन्डिडेटा बद्दल आमकां तेजो प्रोफायल कितें, तो खंयचो खंय रावता, कितें करता, तेजें कितें विजन कितें, तेजी आयडियोलॉजी कितें, आमच्या कडेन कांयच डिस्कस जाल्लें ना. पूण तरी पूण एक मॅच्युरिटी आमी दाखयता. सो तें धरून फुडलें जें आसा तेका लागून आमची कमिटी आमी काडटले. तांकां कमिटी काडून डिस्कशन करपाक जाय ना, वॉट एवर तेंकां पळोवपाक जाय. आनी हे सगळी गोंयची जनता, गोंयचे लोक हे सगळें ऑब्जर्व करतले. आनी गेल्या फावटीची मिस्टेक आमी रिपीट करचे ना. गेल्या फावटी आमी वयताले, मेळटाले, येताले ना. ह्या फावटी कितें आहा तें ऑफिशियल कमिटी वयतली. एवरी डे जी मिटींग जातलें, लेटर जातलें, त्या लेटराक आमी तुमकां ब्रीफ करतले.
प्रेस ब्रिफींग जातलें आनी प्रत्येक स्टेपाचेर अलायन्स खंय पावला कितें पावला सांगतलें. कित्याक फाल्यां कितें जाता, दे आर ग्रँड ओल्ड पार्टी, तेंच्या कडेन अशें मास्टर मायंड आज जे घुंवोवंक तांकां खबर आसा, गजाली घुंवोवपाक, ट्विस्ट करपाक, आरजीक डिफेम करपाक, आरजी हे करपाक. सो तें आमी आतां तरी सहन करपाचें आनी तें सहन करपाच्या मुडानूय आमी ना. सो आमी सद्या एक आमच्या सायडींच्यान मॅच्युरिटी दाखोवन हें डिक्लेअर केला सीट घालिना म्हणून. ते म्हाका दिसता तेंच्यांनी वेलकम करपाक जाय आनी लोकां कडेन आमच्या स्पेशली सपोर्टरां कडेन मागता की तुमी हें एक्सेप्ट करा, आमी तुमकां मेळपाक येतले, आमचे भुरगे येतले, आमी येतले. सो बसोन आमी उलोवया आनी ह्या बीजेपीक घरा धाडया. देव बरें. पर्सनली कॅम्पेन म्हणजे पर्सनल आमी मिटिंग्स घेतले. हांव वयतलो, विरेश वयतलो. आतां स्पेशली खांडेपार एरिया इज व्हेरी स्ट्रॉंग एरिया. खांडेपारचो जो बंदाराचो इश्यू आसलो तेन्ना आमचो तुषार आसलो, प्रतीश आसलो, आमचो निलेश गावडे आसलो. हे सगळे भुरगे फुडें रावन बंदाराचो इश्यू घेताले, फुडें रावन ते व्हडलो मुवमेंट करताले, अपोज करताले. सो थंय आमच्या कडेन बऱ्यापैकी आमची बेज आसा. मागीर फोंडा म्युन्सिपाल्टीन थोडे जागे आसा, त्या जाग्याचेर आमचे मायग्रंट हितून आमी कमी आसतले, पूण बाकी गोंयकार ज्या जाग्यार थंयसर आमची बरी बेज आसा. सो आमी जे लोकांक इन्फ्लुएन्शियल लोकांक मेळपाक जाय, आमचे भुरगे खंय आमकां व्हरतात, मेळयतात, आमी कोणाक जाणा तेंच्या कडेन मेळोन आमी कन्विन्स करपाक ट्राय करता. मनोज, आता तुवें म्हटलें हें आसतलें, तुमची युती आसतली. फाल्यां जर नॅशनल पार्टी वांगडा तुमचो जर हें जावंक ना युती, आनी जर गोवा फॉरवर्ड जर रेडी जालो जाल्यार तुमी करता? पळय, ह्या सगळ्या डिस्कशन मागीर करचें. आमचें जे लेटर आसा ते सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक वयतलें, ते डिस्कशन जातलें, टर्म्स अँड कंडिशन्स आसतले, तेंचे आसतले, आमचे आसतले, प्रत्येकाचे अशें एक अलायन्स जायना. सो सगळें डिस्कशन जाल्या उपरांत फुडलें कितें आहा तें डिसिजन घेवया मागीर कोणा वांगडा वचपाक कितें तें. या, थँक्यू.